जेरेमियास 46वो आविसूर राष्ट्रां आड बाकितां जेरेमियास प्रवाद्याक राष्ट्रां आड सांगलोली सोर्वेस्पराची उतरां इजिप्ता आड बाकीत कार्केमीस हांगासर हारोवता इजिप्ता विशीं नेको फाराओ इजिप्ताचो राजा हाचे फौजे आड ही फौज युफ्राट नदीचे धोडेर कार्केमीस गांवांत मांडलोली आसली आनी जोयाकीम जोशियाचो पूत जुदाचो राजा ताचे राजवडकेच्या 4थ्या वर्सा नेबुकदनेझरान बाबिलोनियेच्या राजान हे फौजेक हारयली दाल आनी कवच तयार करात लढाय करूंक फुडें सरात घोड्यांक तयार करात घोडेस्वारांनो घोड्यांचेर बसात कोट्टी घालून तुमच्या जाग्यार उबे रावात भाले पाजून घेयात होड्ड्यांकूय कोट्टी घालात कितें देखता हांव आकांतून थरथरून पाट वळतात आनी पळून वेतात तांच्या वीर झुजाऱ्यांक हार पडली पाटी आनीक पळय नासतना ते नीट पळून वेतात सगळ्या वाटांनी थरथरो आनी कडकडो उलयता तो सर्वेस्पूर वेगान धांवप्या लागीं पुर्यान पळून वचूंक घडना बलिश्टांक लेगून पळून वचूंक जायना कित्याक उत्तरेक युफ्राट नदीचे धोडेर ते आपटोन पडले दोत्तरेर शेवटले नील नदी भाशेन चडून येता तो कोण ताची उदकां उपोट बोल्लोले नदी भाशेन घसघशान व्हांवतात नील नदी वरी इजिप्त वयर सरलो ताची उदकां उपोट बोल्लोले नदी भाशेन घसघशान व्हांवतात तो म्हणटालो हांव चडोन वेतलो आनी आख्खी पृथ्वी बुडयतलो नगरां आनी तातूंत रावतल्यांक झाडून उडयतलो घोड्यानू चलात धांवात रथानू चलात फुडें झुजाऱ्यानू फुडें चलात इथिओपियाच्या आनी लिबियेच्या मनशांनू डाल हातान धरून येयात लिडियेच्या मनशांनू दोनू बाण घेवन येयात कित्याक सरशक्तिवंत सर्वेस्परा दोनियाचो दीस वो आपल्या दुस्मानाचो तो सूट घेवंक वेता तो दीस ताची तोरवार दादोशी जायसर सगळ्यांक गिरासतली तकलेक चोडोसोर तांचें रगत पियेतली कित्याक दोनी सरशक्तिवंत सर्वेस्पर उत्तरेच्या देशांत युफ्राट नदीचे धोडेर एक योधनाचें व्हडलें जेवण तयार करता इजिप्ताच्या मनशांनू मोलोम सोदूंक गिलियादाक चडून वचात इस्पा भायर तुमी वखदां घेतात पूण तांचो तुमकां गूण कांयच पडना तुमकां बरी करूंक कसलोच उपाय ना तुमचे लोजेची खबर राष्ट्रांच्या कानार पडल्या तुमचें रोडणें आख्खे पृथ्वेर गाजता झुजारी झुजाऱ्यांचेर आपटोन पडला आनी दोगूय एकाच फारान दोत्तरेर शेवटल्यात इजिप्ताचेर धाड नेबुकदनेझर बाबिलोनियाचो राजा इजिप्ताचेर आक्रमण करूंक गेलो तेन्ना हें सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियास प्रवाद्याक पावलें इजिप्तांत परगट करात मिगदोलांत जाहीर करात नोफांत आनी तापानेसांत गाजोयात अशें म्हणात तुमच्या जाग्यार घट रावात तयार जायात कित्याक तोरवार तुमचे भोंवती सगळ्यांक गिरासूंक लागल्या कित्याक म्हूण तुमचो देव आपीस पळून गेलो कित्याक म्हूण तुजो बळवंत दोनी थीर रावलो ना
वही सर्वेस्परान ताका जमनीर शेवटिलो. ताणें जायत्या जाणांक खाला उडयल्यात. एकामेकाचेर पडटाना ते म्हणटात, उठात, हे नाश करपी तोरवारी थावन कडसरुया. आमच्या खाशा लोकांशी आमी जल्मा आयल्या त्या देशांत परतून वचुया. फारोक इजिप्ताच्या राजाक तांणी हे आड नांव दिलां, शुभ संद ओघडावपी बोबाट्यो. म्हज्या जिवाच्यान उलयतां तो हांव राजा, म्हजें नांव सरसक्तिवंत सर्वेस्पूर. जसो ताबोर हेरां नगरां परस उंच आनी जसो कार्मेल दर्या परस उंच, तसो कोण एकलो बोलवंत येवचो आसा. इजिप्तान रावतल्यान परदेसांत वचूंक तुजी खाटली पोटली तयार कर. नॉफ जातोलें ओसाड पडलेली, लोक नाचलोलें घट्टान. इजिप्त एक भोव सुंदर पाडकुलें आसलें, पूण उत्तरेचो एक गांजील ताचेर येवन बसलो. ताचे भितर भाड्याक आयिल्ले सैनीक पुर्यान चोरबल्ल्या गुलगुलीत वासरां सारके, पूण तांणी पाट वळून पार काडली. लढाय करिनासतना एका फाटल्यान एक सगळेच पळून गेले, कित्याक तांचो सत्यनाश जावपाचो दीस पावलो. तांकां खास लावपाचो वेळ आयलो. दुस्मानाची फौज नेटान फुडें सरता. रान मारप्या भाशेन कुराडी घेवन इजिप्ताचेर आक्रमण करूंक येता. तेन्ना सोर करून धांवतल्या सोरपा भाशेन इजिप्तकारांची फौज पळून वेता. रिगूंक जायना तितलें दाट जालें जाल्यारूय तांणी इजिप्ताचें रान कातरून उडयल्लें. उलयता तो सर्वेस्पूर. ते तोळां वन चड तांची संख्या मेजूंक जायना. इजिप्ताचे परजेची आबरू उबोन गेली. उत्तरेच्या एका लोकाचे हादीन ताका केली. सरसक्तिवंत सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, पळयात, नोगांवच्या आमोन देवाक, फारोक, इजिप्ताक, ताच्या देवाक, ताच्या राजांक, फाराओक आनी ताचेर विस्वास दवरतल्यांक हांव खास्त लायतलो. ताचो प्राण काडूंक सोदतात तांचे स्वाधीन हांव तांकां करतलो. मुणगे बाबिलोनियेच्या राजा नेबुकदनेझराची आनी ताच्या सेनापतींची स्वाधीन, पूण आदलेस परी इजिप्तांत लोक नव्यान रावूंक लागतलो. उलयता तो सर्वेस्पूर. पूण जाकोबा, म्हज्या सेवका, भिवू नाका. इस्रायला, आकांतू नाका. कित्याक पळय, हांव तुका पयशिल्ल्या देसांतलो सोडयतलो, तशेंच तुजे संस्थीक कैदी करून व्हेल्ली त्या देसांत हांव तिका मुक्त करतलो. जाकोब परत येतलो आनी शांतीन जियेतलो. तो सुरक्षीत आसतलो. ताका आनीक कोण त्रास दिवचो ना. जाकोबा, म्हज्या सेवका, भिवू नाका. उलयता तो सर्वेस्पूर. कित्याक हांव तुज्या सांगाताक आसां. ज्या सगळ्या राष्ट्रांनी हांवें तुका धांवडायल्लो तांचो हांव सारकोच विनाश करतलो, पूण तुजो मात हांव विनाश करचो ना. हांव तुका मर्यादीन शिस्त शिकयतलो. खास लायनासतना तुका सारकोच सोडचो ना. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.